हमें आता सांगला एडमिनिस्ट्रेशन ही आयच्या घडीक जर पळयत जाल्यार एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रीमलाइन करप ही टॉप प्रायोरिटी आसतली. फुडल्या 7 दिसांक राज्यात दुखवटो आसा तोपर्यंत कसलेच स्वागत ना, बुके ना, कोणाकडल्याच स्विकारले वयचे ना. त्या खातीर तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमातल्यान म्हजी सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा की म्हाका मुद्दामून मेळोंक येवचें न्हू. मेळटा तेन्ना हांव सगळ्यांक तुमकांय वेलकम करता आनी फुलां बुके ही कसलेच हाडचे न्ही. हें आसा मायनिंगेचो विशय जो आसा हो डेफिनेटली आमकां जाता तितके बेगीन हाताळपाक जाय.